Work on laying a new PWD water pipeline was launched in Shantinagar, marking a key step toward improving the area's water supply and overall living conditions. The inauguration was led by Emily Krishna Sarkar along with Ward Councillor Shraddha Mahale Shetye. आमचे जे पाईपलाईन्स आसात ओल्ड पाईपलाईन्स आसा सगळ्यांचे वाड्यावयल्यांचे 20-25 वर्सां पयलींच्यो पाईपलाईन्स जे गटरांतल्यान वयता आनी हे एक लॉंग पेंडिंग काम असलें आमी शिफ्टिंगाक ट्राय करताली कारण गटरांतल्यान पाईपलाईन वचून बारीक सुद्दां लिकेज असल्या बरे उदकान गटराचें उदक मिक्स जावपाचे चान्सीस आसता आनी दुयेंस पडपाचे चान्सीस आसता सो हो एक आमचो रिक्वेस्ट आसलो खूब वर्सांच्यान आनी आयज ते आमचे प्रॉब्लम सॉल्व जावन आयज इनॉग्रेशन जालां. खूबशी कामां जी पेंडिंग असलेली आमच्या वाड्यार शांतीनगरान म्हज्या वॉर्डान ती चालीक लागला म्हणजे हे पाईपलाईन जावन रोखडोच रस्त्याचे काम चालू जाता आनी अशीच इन पाईपलाईन वेगवेगळी कामां आसा जी ऑलरेडी खंय तरी इनिशिएट जावपाक चालू जाता. ही सगळी जे उदरगत आसा ती आमच्या वास्कोचे आमदार दाजीबाई हांच्यांनी घडोवन हाडला तेंच्याच गायडन्शिपा अंडर ही सगळी कामां आतां चालू जाला. हांव देव बरें करूं म्हणपाक सोदता बाईक कारण फक्त आपल्या एका एरिया पुरतेच न्हू तर सगळ्या एंटायर वास्कोन बारीक बारीक कामाचेर सुद्दां ते इतले भर दिता इतले इम्पॉर्टन्स दिता आनी सगळे डेव्हलप करपाक ट्राय करता. जे पाईपलाईनीचे काम असले ते सारखेच गरजेचे असले कित्याक लास्ट वीक 20-22 वर्सांपासून ह्यो आमकां खूब त्रास जातालो जेणे करून आमकां उदक टायम टू टायमूय येनासलेलें आनी उदकाचो प्रेशरूय येनासलेलो. सो हे जे असलेले ते पेंडिंग खूब ते पेंडिंग असलेले जेणे करून आयज खंय ना खंय हो इश्यू तडीक लागलेला रिजॉल्व झालेला आसा. सो हांव आमच्या आमदाराक आनी आमच्या कावन्सिलराक थँक्यू म्हणटा तेच्या बद्दल. सगळ्याकडे बेजीक नेसेसिटी म्हणटा ती उदकाची आनी क्लीन उदक आनी बरें उदक मेळप सगळ्या लोकांक हे सामके बेजीक म्हणटा तशें ताज्या वयर हें कांय नासता. आनी हांगा ह्या शांतीनगरच्या ह्या भागान हांगा थोड्यो पायपलायन्स गटरांतल्यान भितरल्यान गेल्ल्यो खुबशे हांगा कंटेमिनेशनूय जालें आनी लोकांक मागीर दुयेंतूय पडली. सो तांचो डिमांड आशिल्लो की ह्यो पायपलायन्स चेंज करच्यो म्हणून. सो आज हे आमी काम स्टार्ट करता आनी हे काम स्टार्ट जातकूच म्हणजे इमिडिएटली हाच्या मागीर ह्या रस्त्याचें हॉटमिक्सिंग जातलें. ह्या भागा भितर एक बरें बेजीक फॅसिलिटीज दिवप हें सरकाराचें एक हें आशिल्लें आनी त्या दृश्टीन आज हें काम स्टार्ट जाता. फाटीं आमी हायवे कडल्यान भायर म्हणजे हे सगळे हायवेक तेकून आसा. सो हायवेक पसून बरें हें करपा खातीर आमी हायवेच्या ऑथॉरिटीजांक रिक्वेस्ट केल्या खंय खंय जाय ते सर्वीस रोड्स दिया खंय खंय रिटेनिंग वॉल जाय ते रिटेनिंग वॉल्स दिया. सो लोकांक खंय त्रास जावचो न्हय. सो एका बरोबर आमी लास्ट टायमूय सांगिल्लें की पावसा मागीर खुबशीं कामां स्टार्ट जातलीं म्हणून. सो ही सगळीं कामां ताजोच एक भाग आसा आनी 8 दिसां भितर आमचें स्वतंत्र पथाचें ब्युटिफिकेशन तें स्टार्ट जाता. चीफ ऑफिसर्स बंगलो वर्क ऑर्डर दिल्ली आसा. सो खुबशीं कामां जी इतलीं वर्सां पेंडिंग उरलीं ती सगळीं जाता. हे लोकूय बी तितलोच आमकां सपोर्ट करता की हो खूब गरजेचो आशिल्लो. रस्तो तर आमी पयलींच पास करून हाडिल्लो पूण ही पायपलायन पयलीं घालप आनी मागीर रस्तो हाडप हें आमचें हें आशिल्लें. सो बरें दिसता की आज सगळ्या वाठारा भितर आमी एकाच कडेन डेव्हलपमेंट जायनासतना वाड्यांनी गल्लींनी आज डेव्हलपमेंट जाता आनी त्या खातीर हो सरकार आमकां पुराय सपोर्ट करता. ताच्या खातीर आदरणीय आमचे मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत आनी बाकीचे सगळे मंत्री आमकां सदांच सहकार्य करीत आसता आनी फुडल्या काळान वास्को भितर एक बरें वातावरण आनी बरें वास्को करपाचो आमचो सगळ्यांचो प्रयत्न आसा.